समाधीच्या पांया कडेन पावल्यात आनी आमी सगळे हांगा भाऊसाहेब बांदोडकरांचे प्रेमी। तर आमचे दावेवटेन आसा तुमकां खबर आसतलें की गोंयचे लिडींग एक्टिविस्ट बाब रामा काणकोणकर, मागीर संजय बर्डे, मागीर सिद्धेश मोरे आनी आमचो सूरज आनी प्रशांत आनी आमचो शंकर कोळजी आसा। तर तुमकां खबर आसतलें की कांय दिसां पयलीं हांगा स्लॅब जो पळय आसा सकयल समाधी कडेन तो कोसळून पडलो आनी त्या खातीर वयर जेन्ना पळय हें जाली आमची पुण्यतिथी जाली तेन्ना तांणी ती वयर केली सीएमान। तर आमकां अत्यंत दूख दिसलें की बाबा हो एक भाऊसाहेब बांदोडकराचो एक अपमान असो, कित्याक गेले त्या वर्सा स्वता सीएमान फावंडेशन स्टोन घातिल्लो हांगा की आपूण हें रिनोवेशन करतलो म्हणून, पूण आज पर्यंत रिनोवेशनाचो एक खातो सुद्दां घालूना। त्या आमच्यो गोश्टी आमकां इतली खंत दिसता की येद्या व्हडल्या मनशाक तुमी असो वायरल उडयला। तुमकां एक सादें नमूद करता की छत्रपती शिवाजी महाराज हो एक व्हडलो राजा जावन गेलो आनी ताजे नंतर कितें जालें की शिवशाही सोंपली आनी थंय पेशवाई आयली। पेशवाई येवन जवळ जवळ 200 वर्सां थंयची समाधी जी पळय आसा रायगडची समाधी शिवाजी महाराजाच्या सामके हातूंत घातिल्ली, कचऱ्यान घातिल्ली। ताजे नंतर जवळ जवळ 200 वर्सां नंतर एक महान क्रांतिकारी ज्योतिबा फुले तो आयलो आनी ताणें 1869 ही समाधी सोदून काडली। येद्या व्हडली राजाची समाधी काबार केल्ली थंय, तांचें नांवच काबार केल्लें। तशें आमकां दिसता की बाबा भाऊसाहेब बांदोडकार जो आमचो बहुजन समाजाचो कैवारी आशिल्लो ताणें बहुजन राज हाडिल्लें। बहुजन समाजा तळागाळांक जे पळय गरीब लोक आसात, कश्टकरी लोक आसात, शेतकार लोक आसात तांकां वयर काडलेले। कसेल त्याची जमीन राहील ताचो घर मोठे मोठे कायदे केल्ले, शिक्षण दिल्लें, सगळे नोकऱ्यो दिल्ल्यो, काम धंदे दिल्ले। अशे महान व्यक्तीक हें कितें काय म्हणल्यार आतां अशें वाळी घालपाक सोदतात। आमकां भिरांत पडल्या की अशेंच समज म्हणटो तर आमची परिस्थिती उरली आमच्या महापुरुशाची जाल्यार ते दुसरे छत्रपती शिवाजी महाराज जातले। त्या खातीर गोश्टीचेर आमी एक खंडन करतात आनी ते सरकाराक सांगतात की बाबा रे तूं आतां मुखार सर, कित्याक आमच्यांनी आनी पळोवपाक जायना हे जे बदनामी जे पळय जाता आमच्या महापुरुशांची आनी खास करून बांदोडकराची आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकराची ती बरोबर न्ही। आतां अशें समज वाळीक तर उडयला मागीर आनी खंयचो तरी अवतार आमकां काडचो पडटलो, अवतार येवचो पडटलो आनी कांय वर्सांनी हाजी परत जीर्णोद्धार करपाक समाधी। त्या खातीर हे गोश्टीचेर आमी खंडन करतात आनी सरकाराक सांगतात। आनी तशेंच हो आमचो वा धवळीकर आसा जो तो मोगो पक्षाक घेवन आसा, ती मोगो पक्षाची ताणें सगळी कितें काय म्हणल्यार सगळी चुसून काबार केले पुण्याई आनी तो कितें काय म्हणल्यार आतां तरी आतां बहुजन समाजाचे जे राज आशिल्ले ते आतां ताणें आतां धवळीकर राज्य केलां। ह्या सगळे गोश्टीचेर आमी खंडन करता आसतना आमी एकूच सांगता सरकाराक की बाबा हाजी तूं देख घे आनी जाता तितले बेगीन ह्या समाधीचें जाता तितले जीर्णोद्धार कर आनी आमच्या लोकांक बहुजन समाजाक न्याय दी। संजय बाब आता मेन गोष्टीचेर येता। सुदीन ढवळीकरचो बाप आसा, एक मंत्री आसा आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे चिन्हाचेर निवडून येता। तेका आमी ह्या मिडिया माध्यमातर्फे तेका आमी विचारूंक करता की विधानसभेन तूं प्रत्येक फावटी उलयता, विधानसभेन भाऊसाहेब बांदोडकरांची समाधीची आयज जी स्थिती जाल्लेली आहा केन्ना तूं ऑन रिकॉर्ड उलयला मुख्यमंत्र्या कडेन बाबा पोरू तूं इनॉग्रेशन केल्लें, पोरू जर तुजी पार्टी लायल्ली आज पासून तूं कित्याक लावन करूं नाका म्हणून। आयज ही परिस्थिती अशी आसा। हांगा पेपराचेर काल वाचला आमी लोकमताचेर की समाधी खंय हांगा खंय चुनो काडला। हांगा चुनो जर काडला विद्युत भवन पणजे जे आसा फेरीबोटीच्या ऑपोजीट बीजेपी म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे ऑफिस जे व्हडले जे आसा थंयसर रिनोवेशन चालू आसा आनी थंयसर एक झाड आसा अशें आनी तेजें पॅड आसा पॅड थंयसर ग्रेनायट लायता, ग्रेनायट स्टोन लायता आनी थंय रिनोवेशन करता, झाडां पॅडांक रिनोवेशन करता। सुदीन ढवळीकर तुका अक्कल आसपा जाय, कट्टी घेवन मरे नाक बुडय, थंयसर ग्रेनायट लायता आनी हांगा चुनो लायता। फरक कितें आसा? भाऊसाहेब बांदोडकरांचो पक्ष जो आहे तो व्हडलो पक्ष जो आसा महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष तेजी अक्षरशः नांवाची बदनामी केल्लेली आसा। सुदीन ढवळीकराक कापासतात जर आसा जाल्यार ताबडतोब ह्या फाल्यांच्यान काम सुरू कर, नाल्यार आमी सगळे गोंयान भोंवतले आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे सुदीन ढवळीकराक काडा म्हूण सांगतले आनी गोंयचे पयलो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर हेजें नांव धुळीक लायलेलें आसा। एक्चुअली सुदीन ढवळीकराक लज आसपाक जाय आसली ती समाधीची पोजिशन पळय आमचे मनोहर पर्रीकाराचे तेजेर आमकां कांय म्हणपाचें ना। आतांच्या जनरेशनान अशेंच आर्किटेक्चर आसा तशें बांदले। आदीं जेन्ना आर्किटेक्चर आसले तेन्ना ही अशी परिस्थिती जाल्या। हांगा कलम येयलेली पळयात, हेका कलम येयलेली आसा। सुदीन ढवळीकराक कलम येवंक ना, सुदीन ढवळीकराची तकलेक कलम येयलेली आसा।
हांव उलयता अशें कित्याक लागून सुदीन ढवळकर तुका कापासतात जर आसा न्हू महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष तुका चलोवंक जर जायना तूं मरे अक्षरशः बीजेपीक सपोर्ट केल्लो आसा ती पार्टी भायली पार्टी काँग्रेस पार्टी आणि बीजेपी पार्टी नॅशनल पार्टी गोंयांत हाडून सोडल्या आणि आमचे सगळे गोंयचे जे कितें आसलेले बहुमल्लेचे कितें आसले हे काडला आणि दिल्लीचे ह्या लोकांचे पांया पोंची अशी मरे चाट्टा तो पांया पोंची चाट्टा तुका खरंच कापासतात जर आले ह्या मिडिया तर्फे आमी येयल्लेले आसा आमच्या मनाक कितें तळमळ कितें दिसता भाऊसाहेब बांदोडकराच्या हेच्या दिसा तुमकां त्या दिसा उगडास येता आणि मुख्यमंत्री हांगा पार्टी लायलेली आसा न्ही गोंय मुख्यमंत्री सोंपयता गोंय हे मुख्यमंत्र्यान सोंपयलेले आनी सायडीक जागो सुद्दां आसा न्हू फाल्यां सकाळी तो सुद्दां विकतलो आगोज जे विकलेत तुमी आगोज सगळे विकलेले हांव हेजेरूच उलयता तुका की कापासता जाल्यार परत हांव तुका हें करता ग्रेनेड थंय लायता आनी हांगा चुनो लायता सुदीन ढवळकराक अक्कल आसपाक जाय अक्कल जाल्यार हे जायला आयकून घे आमचे कडल्यान कापासता जाल्यार फाल्यां करून दाखय फाल्यां स्टार्ट कर तुजे कडेन जायना जाल्यार सांग आमी असंख्य गोंयकार जे भाऊ प्रेमी जे आसा तांकां आमी एकठांय करतले आमी तेंच्या घरा कडेन वयतले 100 रुपया 25 रुपया दी म्हणटले आनी ते पयशे आमी हांगा मोडटले भाऊसाहेब बांदोडकराचे उगडास आणि भाऊसाहेब बांदोडकराक मान दिवपाक फक्त इलेक्शन लागीं पावले काय न्हू तेन्नाच MGP पार्टी जी आहा आनी ताचो सद्या प्रेसिडेंट मेन लिडर जो आहा सुदीन ढवळकराक दिश्टी पडटा म्हणल्यार आज फक्त मतांक लागून भाऊसाहेब बांदोडकर जाय बाकीचे आनी कांयच ना म्हणल्यार हाजी आयडेंटिटी फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा हाजी आयडेंटिटी आहा पळय ही आयडेंटिटी राखून दवरपाची हे बीजेपीची सरकार आनी ताका सपोर्ट दिल्लो MGP सरकाराचे मातूय दिसना आज एक स्लॅब जो आसा पळय गोंयचो बजेट 26,000 कोटीचो बजेट ह्या 26,000 कोटीन जेन्ना इतलो जो खर्च करता तेतून तर भाऊसाहेब बांदोडकराच्या समाधीचो एक मात सुद्दां तुमकां दोळो उगडना म्हणल्यार आज हांच्यांनी व्हेरी क्लियर दाखयल्लें आसा की ही भाडकारशाहीची पार्टी आहा भाडकारशाहीचो गव्हर्मेंट आहा आनी हो बहुजन समाजाचो गव्हर्मेंट आशिल्लो एक टायमार बहुजन समाजाचो लिडराची आयडेंटिटी समाप्त करूंक सोदता हेतून हेंच्यांनी क्लियर दाखयल्लें आसा हो एकूच बहुजन समाजाचो लिडर जो आहा पळय आमचो ह्या समाजाचे लिडर जे राहील त्याचे घर कसेल त्याची जमीन ह्या मनशान आमकां दिले ह्या मनशान इतले दिले आमकां गोंया खातीर आनी आज पळोवपा खातीर हे सगळे जे दिल्ले आहा पळय ते सगळे नाडून गेलो सुदीन ढवळकर पार्टी म्हणून तोंड दाखयले भाऊसाहेब बांदोडकराचे मतां घेतली ताजी आनी आज जे सरकाराक सपोर्ट केला जे बहुजन समाजाच्या अगेन्स्ट आहा त्या सरकाराक सपोर्ट केलो आमी तुमकां सांगू विचारूंक सोदता ह्या भाऊसाहेब बांदोडकरान कांयच केलें ना रे गोंया खातीर कांयच केलें ना रे जी समाधी आयज हांगासर खसळटा आनी कांयच पडलें ना आनी हो जो आहा पळय कर्नाटका महाराष्ट्रा वचून कॅम्पेन करता पळय हो एक्चुअली चीफ मिनिस्टर आहा पळय तो सावंतवाडीचो एका हांगासरल्या भुमीचे कांयच कळपाचें ना प्रमोद सावंत हो प्रॉपर्टी मॅन जाल्लो आहा दोडोमार्ग व्हरून प्रॉपर्टी हांगासर प्रॉपर्टी सगळ्या प्रॉपर्टी फक्त प्रॉपर्टी मॅन जाल्लो आसात आनी हे जे आमचे अस्तित्व आहा सांबाळ आहा पळय तांकां सांबाळपाक हेजी कॅपेसिटी ना फक्त भिवपाची ना गरज भिवपाची गरज ना कितें रे समाज सांबाळपाक शकना जाल्यार तुमी आनी कितें सांबाळटले रे तुमी कांयच सांबाळपाक शकना तुमी फक्त पयसो केल्लो आसत हांगासर चड पयसो न्हू हो तो पळय कॅमेरा दिश्टी पडटा 1 कोटीचो कॅमेरा घालपाक शकता 1 कोटी खंय कितें स्कॅनिंग करूंक मेळटा बाबुशा विचारपाची गरज आहा तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता हे तुम्ही 1 कोटीचो कॅमेरा घालता तेतून स्कॅनिंग बीन सगळे जाता जाल्यार डिपार्टमेंट बंद केला थंयसर विश्वजीत राणेक सांगपाक सोदता ते डिपार्टमेंट बंद कर कित्याक 1 कोटीच्या हितून सगळे MRI सगळे स्कॅनिंग हांगासर जाता अशें दिश्टी पडटा 1 कोटी 250 कोटी फक्त कॅमेराचेर मोडटा तुमी आनी हांगासर समाधी उखलपाक तुमचे कडेन पयशे ना रे भूक सॉरी यूज येता म्हाका हे तोंडार येता तुमकां लायकी ना तुमची गव्हर्मेंटान रावपाची लायकी ना आनी तुमकां तर तुमचे कडेन पयसो ना न्हू आमी बहुजन समाज गोंयान आसा आमी समाधी वयर काडटा हें स्लॅब बांदपाक आमकां सांगा की आमचे कडेन जायना म्हणून आमी कापास्ताद करून दाखयता गोंयान सगळ्यांच्या पयशांनी आमी समाधी परत रिन्युवेट करून दाखोवपाची कॅपेसिटी आहा पूण चीफ मिनिस्टराच्या तोंडांतल्यान एक उतर येवपाक जाय आमचे कडेन पयसो ना म्हणून माझे नाव शंकर पळोजी हांव भाऊसाहेब बांदोडकराच्या समाधी कडेन उबो आसा आनी आमी पयर तेंची पुण्यतिथी आसली त्या दिसा आमी समाधीची कशी विटंबना जाल्या ती आमी पळयली सरकार ती विटंबना जाल्या ती लिपोवंक सोदताली पत्रकारांक सुद्दां भितून सकयल वचपाक तेंच्यांनी दिवंक ना कितें लज दिसली दिसता तांकां म्हाजें म्हणणें इतलेंच आयज जो गोंयान बहुजन समाज आहा
ह्या बहुजन समाजातलो एक बऱ्यांतलो बरो लिडर, गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री, आणि आयज तेजी समाधीची ही परिस्थिती. हांव म्हणटा तुमचे कडेन जर सरकारा कडेन जर हे समाधी जे बांदतात ते जर तुमचे कडेन प्रोटेक्ट करपाक जायना, कितें तुमकां सांबाळपाक जायना जाल्यार ते बांदू नाका. हांव डायरेक्ट सांगता तुमकां. सायडीक मनोहर पर्रीकाराची समाधी आहा, फाल्यां सकाळीं आनीक 10-15 वर्सांनी तेचीय तशीच परिस्थिती जातली. कितें जर आयज तुमी जे कोटी कोटी मोडून जे समाधी बांदतात सांबाळूंक शकना, प्लीज ते करूं नाका. कित्याक तुमी तेंच्या आत्म्यांक दुखयता. आयज भाऊसाहेब बांदोडकराक सुद्दां वायट दिसलें हे गोंयान जे चल्लां तें पळोवन. गोंयान जंगल, शेतां, दोंगर कांयच उरोंक ना. भाऊसाहेब बांदोडकराक वायट दिसलें म्हणून आयज तेच्या पुण्यतिथी दिसा तेणी दाखोवन दिलें की आपूण खूश ना म्हणून. हांव प्रमोद सावंत बाबा विचारपाक सोदतां, तुजे जेन्ना दिल्लीच्यान डिग्निटरीज येता तेंचेर कोटी मोडटा तुमी, तेंच्या एडवर्टिजमेंटाचेर कोटी मोडटा तुमी. पयर आमकां कळ्ळें लाडवांचेर 40 लाख मोडले तुमी. कितें मदींच आमकां कळ्ळें एक खड्डो भरपाक 16,000 रुपया पडटात एक खड्डो भरपाक. जाल्यार थोडे लाख मोडून ही रिनोवेट करपाक जायना रे तुमच्यान? रिनोवेट करपाक जायना म्हटल्यार तुमी आयज अक्षरशः जो बहुजन समाज तुमकां वोट मारता, कितें जो MP इलेक्शनाक श्रीपाद नायकाक वोट मारता, तो बहुजन समाज तुमी आयज काबार करपाक उठले. तेंची जी लिडरशीप आहा ती काबार करूंक उठले. आयज भाऊ साहेबांचें जें अस्तित्व आहा तें तुमी काबार करपाक उठले. अशें म्हणणें चुकीचें ठरचें ना अशें म्हाका जाल्यार दिसता. कित्याक आयज ज्या पद्दतीन येद्या मोठ्या लिडराची विटंबना जर करता आनी जर सपोज तुमकां दिसना सपोज जाल्यार आनी कांय उलोवन फायदो ना. हांव जे गोंयान सगळो जो बहुजन समाज आहा तांकां उलो मारता आनी तांकां सांगता की हे जे चल्लां न्हू कितें हेचेर सरकाराक प्रश्न करा, नाल्यार हे सरकार अशेंच करतले. आनी हांव बाब सुदीन ढवळीकराक सांगपाक सोदतां, उठ सूट तूं सरकारान आसता, ऑपोजिशनाक केन्ना बसना तूं कांय दिसना रे. तुजो लिडर मरे, त्या लिडरा खातीर आयज तूं ती खुर्ची घेवन बसला मरे, ती पार्टी घेवन बसला मरे. आयज ती पार्टी कोणाच्या जिवार चलयता? भाऊसाहेब बांदोडकराच्या जिवाचेर. कितें रे, जो गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री जाना, जो मान आहा तेका, आनी कोणी उलोवपाक जाय आसलें रे? सुदीन ढवळीकरान उलोवपाक जाय आसलें मरे. आनी सुदीन ढवळीकर ओगी आहा रे? सत्तेच्या आशे खातीर तुमी तुमच्या लिडरांची विटंबना सोंसतात रे? कितें उठला रे? आयज हांव सरकाराक सांगपाक सोदतां, मात सुद्दां जर लज आहा न्हू, लज कितें जनाची नाल्यार मनाची तरी लज दवरा. लज आहा न्हू जाल्यार जाता तितले बेगीन भाऊसाहेब बांदोडकराची समाधीची जी वायट परिस्थिती जालेली आहा ती मातशी क्लियर करा आनी व्यवस्थीत करून घेया ती. देव बरें करूं. एक हांव मुख्यमंत्र्याक विनंती करता, हेज्या फुडें जो मुख्यमंत्री हांव कोण मरतलो अशी वाट पळयना, हेज्या फुडें गोंयचो मुख्यमंत्री जातलो न्हू तेजी समाधी हांगा केन्नाच करूं नाका तुमी, लावू नाका. कित्याक लागून फाल्यां सकाळीं 15 वर्सांनी ह्या समाधीची परिस्थिती अशी जावंक शकता आयज जी जाल्या तशी. तेन्ना हो जागो आयडेंटिफाय करा, नोटिफिकेशन करा, केदो व्हडलो चीफ मिनिस्टर गोंयान जावं. आनी ही प्रायम स्पॉट जे आसात न्ही तुमी जर रक्षा करूं शकना, हे प्रायम स्पॉट तुमी असले मनशांक अशें दिले. आतां भाऊसाहेब बांदोडकर बरो मनीस जावन गेलो, मनोहर पर्रीकर जावन गेलो, आतां तेज्या कुशीक आनी कोणाकूच दिवं नाका. दिल्यार जाल्यार 100 फावटी विचार करात आनी स्पेशल हे जागो असो नोटिफाय करा की हेज्या फुडें समाधी हेज्या कुशीक आनी दावे सायडीक आनी उजव्या सायडीक कोणाकूच दिवं नाका. कित्याक आयज ही परिस्थिती जाल्या. शंकरान म्हटलें आसता की सुदीन ढवळीकराक खरोखरच तेणी सुद्दां आपलो सुद्दां विचार करपाक जाय फुडें. आपूण जर मेल्या उपरांत, हांव जर मेल्या उपरांत म्हाका खंय तरी मोसंडीक घालतलो, ती मोसंडी तरी मरे 4य कंपाउंड सारके आसपाक जाय. हे मेल्ले मोड्या वयले म्हापशे सारके मोसंडी विकतात, हे कसले कास्ताचे हे सरकार आमकां खबर आसा. पूण आयज त्यो भायल्यो मोसंडी जर विकता आमच्यो आनी हांगा समाधीची तुमी काळजी घेतले. सदानंद शेट ताणावडे, तुका हांव आयज एक मॅसेज दिता. भारतीय जनता पार्टी सरकारान तूं शिस्त आसा म्हणटा, ही शिस्त न्हू तुजी. ही शिस्त तुजी आहा जाल्यार काप आसा जाल्यार फाल्यांच्यान सकाळी हातीन काम हातीन घे. आनी ते बी सांगता तुजी शिस्त दुसरे पक्ष फोडून तुज्या पक्षान घेवपाची शिस्त तुजी न्हू ती. दुसऱ्या पक्षांतले फोडटा आनी आपल्या पक्षान हाडटा, हेका शिस्त हांव भारतीय जनता पार्टी सरकाराक अध्यक्षाक हांव जाहीरपणे विचारता, तुजे जो काल जो स्टेटमेंट जो आसा तो खरोखरच चुकीचो स्टेटमेंट आसा. जर भारतीय जनता पार्टी सरकार मनोहर पर्रीकर जर आसलो जाल्यार शिस्ती बद्दल उलयतलो आसलो. आयज तुमचे कडेन शिस्त ना. देशाचे फ्लॅग विकणारे सरकार, देशाचे फ्लॅगाची किंमत 30 ते 40 रुपये करणारे हे सरकार, हे जे झेंडा जर विकता जाल्यार हे मोसंडी विकपाक आनी आमचे गांव विकपाक आनी गोंय विकपाक कसलो विचार करतलो? प्रत्येक गोंयकारांक विचार करता. तुमकां जर गोंय राखपाक जाय, हे BJPक जे सपोर्ट करणारे MLA जे आसा आयज BJP नासलेले कापासतात जर आसा तेंच्यांनी फाल्यां सकाळी स्टेप डावन जावपाक जाय. ना आमी प्रमोद सावंता वांगडा ना, आमी सदानंद तानावडे वांगडा ना आनी खंयच्या मिनिस्टरा वांगडा ना. हे गोंय विकता आमी तुमच्या वांगडा ना रे बाबा, फाटीं सरात.
गोंया कितल्या जाणांक गोंया बद्दल प्रेम आहा ते. आणि एक मुद्दो आशिल्लो पळय, तुमकां खबर आसतलें की 3-4 आठवडे पयलीं कळ्ळें तुका आमी जे काही शिवप्रेमी आमचे हे भाऊप्रेमी हांगा जमलेले परेड ग्रावंडाचेर. आनी थंय परेड ग्रावंडाचेर आमी एक मांग केल्ली की बाबा जो परेड ग्रावंड जो पळय जाता थंय भाऊसाहेब बांदोडकराचें नांव दिवचें म्हणून. जालें कितें की कला अकादेमीच्या कुशीक भाऊसाहेब बांदोडकराचो एक ग्रावंड आशिल्लो आनी तेन्ना 2004 इफ्फीच्या निमतान पर्रीकरान तो ग्रावंड मोडिल्लो आनी तेन्ना खूब विरोध जाल्लो लोकांचो. आनी लोकांनी सांगिल्लें की बाबा तो मोडनाका म्हणून, कित्याक भाऊसाहेब बांदोडकराचो ग्रावंड आशिल्लो. तेन्ना मनोहर पर्रीकरान सांगिल्लें की बाबा रे आपूण नवो ग्रावंड बांदतलो म्हणून. आतां नवो परेड ग्रावंड जाला. आमी सगळ्यांक निवेदन दिलें, सीएमाक दिलें, गोविंद गावडेक दिलें, ओपोजिशनाक दिलें, ढवळीकराक दिलें, जे जे मंत्री आसात बहुजन समाजाचे त्या लोकांक आमी सगळ्यांक पावयलां की बाबा रे तो ग्रावंड जो पळय आसा बांदला ताका नांव दिवचें म्हणून. आतां एसेंब्ली सोंपली, ताचेर कोणाचो आवाज न्ही, पेपराचेर कांय स्पश्टीकरण सुद्दां येवना. जाल्यार हांव सीएमाक डिमांड करता, सीएमाक स्पेशली आमी वचून मेळिल्ले आनी सांगिल्लें की बाबा रे पळय तो ग्रावंड भाऊन आपल्या काबाड कश्टान हें केल्लो, थंय खेळोवपाक दिल्लें. आनी मागीर ताच्या नंतर मागीर कितें भाऊसाहेब बांदोडकराचें नांव आयलें थंय. हांव तुमचे कडेन मागतां की भाऊसाहेब नांवाचें तुमकां कितें तरी देख आसा जाल्यार जाता तितले बेगीन त्या परेड ग्रावंडाक नांव दिवचें आनी आमच्या समाजाक जे पळय बहुजन समाजाक जें नांव आशिल्लें भाऊसाहेब बांदोडकराचें तें हांगा दिवचें आनी त्या मनशाक न्याय दिवचो. रामन तूं हेजे व्हडले भंय बांदले आतां पब्लिका खातीर रोखून दवरपाचो म्हणटा तूं, कितें बांदले कोणा भावाचे प्रेमी आसता त्याला पळोवपाचें आसता, केन्नाय गेटूच बंद आसता एवरी टायम इतले वचपाचें. ही जेल न्हू आनी भितर ते जेलीन चोर ना, ही जी आहा पळय येवन फोटो सेशन जावपाक जाय. भाऊसाहेब बांदोडकर कोण तो संवसाराक कळपाक जाय मरे हांगा येता तेन्ना. तो प्रेरणा मरे तो एक्चुअली तो त्या माणसाच्या सारखे बाकीचे लोक जावपाक जाय म्हणून अशें तुमी गेट घालून दवरले आहा, भितर कितें चल्लां तें कांयच खबर नासता. आनी म्हाका एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार लज दिसता की जेन्ना असले महान व्यक्ती जेन्ना आसा इलेक्शना टायमार तुमी भाशणां करता मरे. सगळ्या गोंयकारांक सांगूंक सोदता जे आमचे जाणटे स्पेशली आहा जेंच्यांनी पळयलां भाऊसाहेब बांदोडकराचें काम, जेंच्यांनी तांकां वावर केल्लो आसा, तेंच्या भुरग्यांनी आयज वावर केल्लो आसात आनी घराघरांनी भाऊसाहेब बांदोडकराचे फोटो लावपी मनशांक हांव सांगूंक सोदता तुमी जेन्ना सुदीन ढवळेकराक वोट मारता पळय तेन्ना सुदीन ढवळेकर जेन्ना तुमच्या दारान येता तेन्ना विचारा ह्या सुदीन ढवळेकराक ही पार्टी चलोवपाक दिले सगळे भाऊसाहेब बांदोडकरा खातीर वो वयर सरलो. भाऊसाहेब बांदोडकरा खातीर तूं डेप्युटी चीफ मिनिस्टर जालो, भाऊसाहेब बांदोडकरा खातीर तूं PWD मिनिस्टर जालो, भाऊसाहेब बांदोडकरा खातीर सगळे तुवें खाल्ले, सगळे तुवें सगळे गोष्टी आयज अचीव केला जाल्यार भाऊसाहेब बांदोडकरा लागून. नाल्यार तूं आयज रिजायन जा MGP कडल्यान आनी तूं स्वता इंडिपेंडंट बस आनी निवडून येवन दाखय, तुवें जावपाचें ना. आयज भाऊसाहेब बांदोडकराचे इमोशना खातीर ताणें काम केलां म्हणून आयज ताका मतां मेळटालीं. आनी ही पार्टी जी आहा पळय ती ढवळेकर ब्रदर पार्टी केल्ली आसात. भाऊसाहेब बांदोडकराची पार्टी आहा पळय ती ढवळेकर ब्रदर्स एंड प्रायवेट प्रॉपर्टी केल्ली आसात. आयज गोंयकारांक इतलें सांगूंक सोदता ही प्रायवेट प्रॉपर्टी आहा पळय ती चलयनाका आनी इमोशनली वोट करनाका. खरो तर तुमी गोंयकार आसा जाल्यार ह्या फावटी जरी तर हे भाऊसाहेब बांदोडकराचे जे समाधी आहा ती रिन्युवेट करिना जाल्यार हांगासर MGP जो ढवळेकराची पार्टी आतां सद्या प्रेजेंटली आहा ताका सगळ्यांक पयलीं सकयल दवरपाची गरज आसा, ताका आनी चान्स दिवपाचो गरज ना. आनी आमी व्हेरी क्लियर सांगतात ही समाधी आहा पळय ती ओपन दवरपाक जाय आनी हांगासर सेक्युरिटी गार्ड दवरपाक जाय. एक सेक्युरिटी गार्ड दवरपाक जायना तुमकां? हा लोकांनी येवचें हांगासर ताजे सगळे जे काम केल्लें आहा हांगासर सगळ्या कडेन तेजें काम केल्लें आहा पळय तें डिस्प्ले जावपाक जाय. म्हाका एक विचारपाक जाय इतलेशे बहुजन समाज आसा राहेल ताजें घर कसेल ताची जमीन एक बोर्ड तरी आहा हांगासर खंय आमी गोंया खातीर भाऊसाहेब बांदोडकरान दिली मरे जागा दिली मरे जमीन दिली मरे आमकां. हा आनी तुमी हांगासर कांय दाखयना. तुमी भाटकाराची जमीन तुमी थंयसर डिस्कशन करता एसेंब्लीन पळय प्रमोद सावंत ना हांव भाटकार न्हू तूं भाटकार ना हांव टेनंट तूं टेनंट कितें रे उलयता फकाणां करता. तूं भाटकार तूं टेनंट कोण प्रमोद सावंत तुजी प्रॉपर्टी तर भायर काडीत न्ही लिस्ट. आयज गोंयांत सगळ्यांत हायेस्ट प्रॉपर्टी ओनर तूं हा भाटकार तूं फकाणां करून उलयता लोकांची. हा भाऊसाहेब बांदोडकराचो हेचो ग्रावंड करून दवरलो तो तुमचे कडेन जायना मरे करपाक. हांव व्हेरी क्लियर सांगूंक सोदतां जर तर हें जायना तुमचे कडेन करपाक आमची बहुजन समाजाची मरे कॅपेसिटी आहा आमी आमचे पयशे काडून आमी हो बांदतलो. पूण तुमकां एक सांगता
ज्या दिसा आम्ही हे पयशे काढून बांदलो तुमकां एकूय पॉलिटिशियनाक हांगासर एंट्री सुद्धा दिवपाची ना हांगासर एंट्री दिवचो ना त्या दिसा ज्या भाऊसाहेब बांदोडकराच्या नांवान तुम्ही हांगासर गव्हर्नमेंट सारखं पुलीस लावन तुम्ही हांगासर हार घालपा येता पळय तुमकां हार घालपाक सुद्धा दिवपाचो ना ढवळेकर तुका सांगूंक सोदता हे तर तुम्ही करिना न्ही तुका हांगा पावल दवरपाक दिवपाचें ना हांगासर आमी पावल दवरपाक आनी खंयच्याय स्टॅच्यूचेर जंय स्टॅच्यू आसा आमचो भाऊसाहेब बांदोडकराचो थंय सुद्धा हार घालपाक दिवपाना कित्याक तुमची लायकी ना तुम्ही आयज फक्त चोरूंक पेटलेले आहा फक्त चोरता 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 प्रॉपर्टी आणि कांयच ना हांव सगळ्या गोंयच्या युथांक रिक्वेस्ट करता बाबा भाऊसाहेब बांदोडकरान लागून आमी आयज आसा बहुजन समाज ST SC OBC हे कोणाक लागून आहा रे आयज बहुजन समाज जे आहा पळय आयज भाऊसाहेब बांदोडकरा लागून आसा नाजाल्यार केन्नाची आमची जमनी आहा पळय तो भाडकार खावन मेकळो जाल्लो आसतलो कोणा भायले एका विकून मेकळो जाल्लो आसतलो पूण आयज ताका लागून आयज आमकां जमनी प्रोटेक्टेड आहा ताका लागून आमचें घर प्रोटेक्टेड आहा खऱ्यांनीच तर अभिमान आहा न्हू भायर सरात क्वेश्चन करात ह्या ढवळेकाराक क्वेश्चन करात तूं तेच्या पार्टीच्या नांवान वोट घेता पूण आयज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार गरज आसा ही समाजी सेफगार्ड करपाची आनी जरी तर तुमचे कडेन जायना कितले दिसांचो टायम दिवया रे आमी एक म्हयन्याचो टायम तुमकां दिता 1 म्हयन्याच्या नंतर तुमकां ह्या समाधी कडेन हात लावपाक सुद्दां आमी दिवपाचे ना आमी करतले हितून एक पोट दोन पोर्ट्रेट आसले हितून ओल्ड सेक्रेटरी व्हडले बांदोडकराचे आनी जगसिगर फर्स्ट चीफ मिनिस्टर आनी लिडर ऑफ द ऑपोजिशन जगसिगर तांकां लेटर केलें 40 MLA सुदीन तावलेकराक पर्सनली मेळलो सगळ्याक मेळलो चर्चिलांत पासून हेचो इशू हे घालो जगसिगर ताबडो हो तो म्हणटलो तेणी कोणेच कांयच कानार दवरूंक नासी एका परिकराक पासून आमी हे केले सगळे मेळोन सगळे दिलेले आयज पासून ते पोर्ट्रेट खूंय पडल्या ते खबर ना पेपराचेर सगळे गेलेले व्हडले पोर्ट्रेट जाले तुमकां खबर आले नाका ओल्ड सेक्रेटरिएटान ते खूंय मारल्या ते तेंकोडे विचारचे कोणे जेन्ना पळय हे एसेंब्ली शिफ्ट जालेली न्हू हिंगा पर्वरी हो व्हडलो क्वेश्चन कित्याक तेणी आमी विचारलेले ताका आयज पासून तेणी रिप्लाय केलो सुदीनाक आमी पर्सनली मेळलेले हे सांगपाक दुसऱ्यांकूय मेळले लायक मायंडेड एज अ लिडर ऑफ द ऑपोजिशन आनी लिडर आमचो फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ते दोनी पोर्ट्रेट खूंय गेले काय म्हूण बरे व्हडले ते सेक्रेटरिएटान भितर आसूंक जाय ते चल मातशी तो तुका जाय जाल्यार आमकां फोटो धाडटा ते पेपराचेर मेळलेले हो बरो व्हडलो क्वेश्चन वचो कित्याक हितून खंयच्या हितून एसेंब्ली नासतो पयले चीफ मिनिस्टराचो फोटो भितर आसता आनी गांधी बांधी ते आसूंकूच जाय आमचे कायद्या प्रमाणे पूण लिडर पयलो चीफ मिनिस्टर लिडर ऑफ द ऑपोजिशन आसूंकूच जालो ते खूंय आहा ते कोणे विचार सीएमा कोणे सगळे कोणे पयलो सीएम जालो ते BJP पार्टी कोणे विचार ते खूंय घाले काय विचार फोटो लायल्या विचार तुका फोटो धाडून दिता तो स्पीकराचे बीन सगळे फोटो आहात